Enough is enough. Enough is enough. खऱ्यानीच अनेक सोसून द्यायचो जायना. जस्टिस फेर्दिन रिबेलोन आमच्या मुखार एक पीपल्स चार्टर दवरला. त्या पीपल्स चार्टराचेर उलोवपाक मागण्यो दवरपाक कित्याक भाशणां खूब आयकली, भाशणां खूब केली, तीच भाशणां परत सगळ्यांकच भाशणाचो वाज आयला, एक्शन करपाची वेळ आयल्या. आनी ताजे खातीर जस्टिस फेर्दिन रिबेलोन कांय लोकांक वेचून काडलें की तांणी येवन एक एक चार्टरांतल्या एक एक मागणेचेर उलोवचें म्हणून. आनी त्या प्रमाणे हांव आपयतां गोंयांत कसलोय इश्यू जालो की तो इश्यू जातकर एक फोन कोणाक तरी गर्लफ्रेंडाक वता आनी तो आमी व्हिडिओचेर पळयतात. कोण? वासंती. सो पयलीं आपयता आमचे वासंती फेम नाट्य कलाकार आनी फिल्म कलाकार गोंयचो तरणाटो राजदीप नायक. दुसरे कांय जाण असतात जे फक्त उलयनात, ते आपले तरेन रिसर्च करतात, अभ्यास करतात आनी पद्धतशीरपणान सगळी केस तयार करतात. अशे तरेचो एक तरणाटो आर्किटेक्ट जो चार्ल्स कुरोया फावंडेशना भितरय काम, त्या फावंडेशना खातीरय काम करता आनी गोंयचे हे जे प्रश्न आसात ताजेर व्यवस्थीत रिसर्च करून एक केस तयार करता. अशे तरेचो तरणाटो आर्किटेक्ट आमचो ताहीर नोरोन्ना. प्लीज प्लीज. ताजे उपरांत भुरगे हालीं आजकाल फकत शिकनात, ते इन्फ्लुएन्सरी जावपाक लागल्यात. वेगवेगळ्या विशयांचेर आवाज काडटात, टीव्हीचेर आवाज काडटात. अशे तरेचो एक मडगांवचो तरणाटो स्टुडंट जो इंटरनॅशनल रिलेशन्स पॉलिटिक्सांतल्यो आसा ताजेर सद्याक PhD करता आनी युट्यूबाचेर इन्फ्लुएन्सर म्हणून काम करता, इन्फ्लुएन्सर म्हणून आपली मतां उक्तायत राविल्लो. असो जाचे तुमी पळयले ना जायत जाल्यार मागीर वचून पळयात. उस्मान खान पठाण. वेगवेगळी झुजां जाली, जावं ती कन्वर्शनाच्या अगेन्स्ट, जावं ती दोंगर कापपाच्या अगेन्स्ट, आनी ताज्याकी व्हडले आमी झूज गोंया भितर पळयले ते इल्लिगल मायनिंगाच्या विरुद्ध. अशे वेळार एक गांवाचेर हावळ जेन्ना आयली तेन्ना त्या गांवांतले काही तरणाटे उठले आनी त्या तरणाट्यांनी आवाज उठोवन तो अक्षरशः राष्ट्रीय पावंड्याचेर वचून पावयलो. तो आमच्या केपेच्या कावरे गांवचो आदिवासी समाजांतलो ट्रायबल लीडर रवींद्र वेळीप. आता एक दोन जाणटे लोक ज्यांचे आशीर्वाद आमकां खूब गरजेचे. म्हाका दिसता भारता भितर अशी खूब कमी कोर्टां आसतली जातूं भितर एक बेंचच ग्रीन बेंच केला, जो आमच्या हायकोर्टा भितर आसा. ग्रीन बेंच, सगळी ग्रीन केसीस थंय वतात आनी त्या ग्रीन बेंचा भितर एक मनीस तो घरा कडेन बसून कित्याक वता तो म्हाका कळना, इतलो तेज्या कोर्टा भितरच चड आसता. इज अवर ग्रीन लॉयर, जाका पद्मश्री दिवन भारत सरकारान भोवमानीत केला. ती आमची सगळ्यांची रेस्पेदाची लॉयर नोमा आल्वारीस. गोंय आनी ह्या गोंया भितर आमकां सगळ्यांक अजुनूय आशीर्वाद दितात आनी अजुनूय मुखार सरात म्हणून विचारतात आनी जंय जाता थंय जाणटेपणाच्या पिरायेचेर बसून
आमचे बरोबर येतात वा आसात म्हणून सांगतात ते आमचे गोंयचे स्वातंत्र्य सैनिक. ज्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी आमकां गोंय मुक्त करून दिलें आणि ते दितकर ते आम्ही सांबाळपाक शकली ना मरे म्हणून फक्त विचारत रावतात आमकां दुःखां दोळ्यांतल्यान दुःख काडीत. त्या स्वातंत्र्य सैनिक संघटनेचे अध्यक्ष रोहिदास नाईक, जांकां आमी आख्खे सगळे गोंय दाद म्हणून वळखता. रोहिदास देसाय, सॉरी, कुंकळकार देसाय. दादाची पिराय 86 वर्सां आणि कोण म्हणटलो 86 वर्साचो दादाचो सगळो नीट पळयलो जाल्यार. आणि तितलेच ना, हे स्वातंत्र्य सैनिक असे असतात की 86 वर्साचेर इतले न्हय. आमचे कडेन तर अशी एक बायल मनीस आसा गोंयांत जी आमकां अभिमानाची, जिका पद्मश्रीन परत भोवमानीत केला आणि 100 वर्सां हुपून आज 102 वर्सा 102 तातूंत भितर पावलो गेला आणि आमकां अक्षरशः मेळत थंय विचारता कितें चलयलाय रे तुमी, कितें करताय रे तुमी, गोंय कोणें सांबाळपाचें रे. ती आमची लिबीबाई लिबिया लोबोस सरदेसाय 102 वर्सां आमचे बरोबर हांगा येता, आमकां सगळ्या गोंयकारांक आशिर्वाद दिवपाक आयले. आणि दिमणे ज्याच्या उतराक मान दिवन उल्याक ओ दिवन कळप करून दिवपाची गरज ना, पूण थोडके भितर सांगता. जाणी तरणेपणाक विद्यार्थी दशे सावन सगळे तरेची आंदोलनां करीत रस्त्यार देंवले आणि एमर्जन्सी जेन्ना आयली तेन्ना त्या एमर्जन्सी आड आवाज काडटकर तातूंतल्यान जनता पार्टी जाली. त्या जनता पार्टीक परत लोकशाही प्रस्थापित करपा खातीर जाल्ली जनता पार्टी. त्या जनता पार्टीन 3 लोक निवडून दिले गोंया भितर 1977. तातूंतलो एक दोतोर जॅक सिकेर, दुसरो माधवबीर पणजेच्यान आयिल्लो आणि तिसरो कुंकळच्यान आयिल्लो, जो उपरांत लॉयर जालो, जज जालो, अलाहाबाद कोर्टाचो चीफ जस्टिस जालो आणि आज परत गोंया भितर आयला गोंय साल्वार करपा खातीर. जस्टिस फेर्दिन ब्रिगो. इनफ इज इनफ. इनफ इज इनफ. इनफ इज इनफ. मिटिंगेक सुरू करचे पयलीं एक ल्हान गजाल सांगता. तुम्ही म्हणटलो कितें सांगता काय न्हू. पोर्तुगीज जेन्ना गोंया भितर आशिल्ले, पोर्तुगीजांचे राज्य चलताले, राजेशाही चलताली, ती राजेशाही वचून पोर्तुगाला भितर 1910 भितर प्रजासत्ताक आयले. प्रजासत्ताका भितर स्टेट आणि रिलीजन दोन्ही सेपरेट केली. तोपर्यंत स्टेट आणि रिलीजन एक आशिल्ली आणि ताजे पडसाद गोंया भितर उठले आणि गोंया भितर कितल्योश्योच मेखळीको मेळ्ळ्यो. कितलीशाच लोकांक शिक्षण वाडलें, वृत्तपत्रां आयलीं, नेमाळी आयली वेगवेगळी, लोक उलोवपाक लागलो, लोकांक खूब नोकरी मेळपाक लागल्यो, खुबश्यो गजाली आयल्यो आनी एक मेकळेपण आयलें. हे मेकळेपण जेन्ना आयलें त्या मेकळेपणाचेर अचानक तलवार पडली ती 1926 वर्सा जेन्ना सालादारशाही आयली. सालादारशाहीन आमची गची आवडली आणि ती गची आवडली ती अशी आणि अशी तरेची आशिल्ली की थंय उलोवपाक मेळनाशिल्लें, उलयल्यार भितर उडयताले, वृत्तपत्रां सगळी बंद करची पडली, मुंबयच्यान काडपाक लागले. सादें एक प्रत्येक गजालीक सेन्सॉर लागतालो. सादें वेडिंग इन्विटेशन पसून जर पब्लीश करपाक जाय म्हणून दिवपाक जाय जाल्यार ते पसून सेन्सॉराक दिवचे पडटाले. अशी तरेची परिस्थिती आशिल्ली आणि त्या सालादारशाहीचेर लोक भितरल्यान खतखतपाक लागलो. हो खतखतपाक लागलो तेन्ना 1926 to 1946 10 जुनाक डॉक्टर राम मनोहर लोहिया गोंयांत आयलो रेस्ट घेवपा खातीर डॉक्टर जुलियांव मिनेजीसागेर असोळड्यां. आणि तेन्ना एक बातमी फुटली की दोतोर लोहिया गोंयांत आयलो म्हणून. जशी
दोतोर फ्रेडीन रेबेलाच्या घराकडे लोकांची लायन लागिल्ली तशी लायन लागली लोकांच्या ताज्या फोलोइंगाक मेळपाक आणि लोहियान थारायलें की आपूण 18 जुनाक वचून ते बॅन जी आसा लोकांचेर उलोवपाची बंदी आसा ते मोडटलो थंय ताणें कांय फ्रीडम फायटरांक एकठांय केलें आनी फकत 100 पत्रां धाडलीं तेन्ना कांयच नाशिल्लें आयचे मोबायल सोडून दियात फोन नाशिल्ले टीव्ही नाशिल्लो रेडिओ नाशिल्लो कांयच नाशिल्लें फक्त वर्ड टू माउथ 100 पत्रां गेल्लीं आनी 18 जुनाक जे आमी पळयलें ते दीस मडगांवां भितर 5000 लोक पावसाची पर्व करनासतना थंय लोहिया मैदानाचेर एकठांय जाल्लो हे 20 वर्सां भितर जालें ह्या 20 वर्सांतल्यान जी चळवळ सुरू जाली 1946 ती मुखार वचून 1961 आमकां गोंय मुक्त जालें गोंय मुक्त जालें खरें पूण मुक्त जातकर पसून गोंय सेपरेट दवरपाचें काय गोंय महाराष्ट्रा घालपाचें हाचेर चर्चा चलताली आनी लोक आपले भितर परत खतखत्तालो आमी वेगळी रावपाक जाय आमची भास वेगळी आमची अस्मिताय वेगळी आमची संस्कृताय वेगळी अशें सांगून हे करतालो तेन्ना बरोबर 20 वर्सांनी फ्रॉम 1946 टू 1966 ओपिनियन पोल जालो ह्या ओपिनियन पोला भितर लोक रस्त्यार न्हय मतदान केंद्राचेर वचून तांणी आपले मत थंय घातलें आनी मेजॉरिटीन गोंय आमी आमचे वेगळे दवरलें गोंयची अस्मिताय वेगळी दवरली गोंयची आयडेंटिटी वेगळी दवरली गोंय वेगळें जालें खरें पूण आमी युनियन टेरिटरी आशिल्ले युनियन टेरिटरीक आमकां स्वताची राजभास नाशिल्ली बाकी कांय आसा तशे तरेचो घटक राज्याचो दर्जो नाशिल्लो ह्यो सगळ्यो आशिल्ल्यो गजाली आनी ताका लागून सगळे दिल्लीचें राज्य चलतालें ते दिल्लीचें राज्य जे आशिल्लें फायनान्शियली ते सगळे मोडून काडपा खातीर परत 555 दिसांचें आंदोलन जालें बरोबर 20 वर्सांनी 1966 टू 1986 86 भितर 555 दिसांचें आंदोलन जालें लाखांनी लोक हांगा आझाद मैदान धरून सगळ्या पणजेभर पातळिल्लो गोंयभर सगळ्याक रस्ते बंद रस्त्याचेर उजो अशी तरेची परिस्थिती आनी तातूंतल्यान आमकां मेळ्ळी आमची राजभास आमचे घटक राज्य हे जालें घटक राज्य मेळ्ळें 28 40 मतदारसंघ जाले आमदार आयले सरकार येवपाक लागली आनी अचानक सरकारां पडपाक लागली सरकारां पडटात कित्याक तर उडयतात कोण तर ही सगळी कन्स्ट्रक्शन लॉबी जी आसा ह्या लॉबीची राजकारणां सुरू जाली लँड कन्वर्शन सुरू जाली आनी अचानक एक दीस बाबूश मोन्सेरात नांवाचो एक मनीसी मंत्री जालो ज्याने थारायलें की रिजनल प्लॅन आसा तो नवो करपाचो आनी तो सगळो ताणें पांचवो आशिल्लो तो तांबडो करून सोडलो तेन्ना बरोबर 20 वर्सांनी हें सोसूंक जायना जावन फ्रॉम 1986 टू 2006 गोवा बचाव अभियानाचें आंदोलन उबें जालें आनी त्या आंदोलनाचेर इतलें खर आंदोलन जालें त्या आंदोलनांतल्यान आमकां सरकाराक झक मारीत रिजनल प्लॅन स्क्रॅप करचो पडलो चार्ल्स कुरयाच्या कमिटी खाला नवो रिजनल प्लॅन लोकांक दिवचो पडलो जो रिजनल प्लॅन आज आमचे लोक आसा ते बदलाय सुटल्यात अशे तरेची परिस्थिती 20 वर्सांनी परत एक आंदोलन जालें इन 2006 जे आमी पळयलां 1926 टू 46 टू 66 टू 86 टू 2006 आनी हें 2026 आनी हो गोंयकारांचो खतखत परत 20 वर्सांनी तीच हिस्ट्री रिपीट करपा खातीर हांगा जमला ही ऐतिहासीक जमात आनी तेन्ना म्हाका खूब जाणांनी जेन्ना ही थियरी सांगली तेन्ना एक मनशान म्हाका धाजे मारीत म्हणलें हय रे ते सगळे बरें आसा रे पूण तेन्ना लोहिया आयिल्लो आतां कोण येतलो रे लोहिया लोहिया आयलो गोंय सारवार करपा खातीर तेन्ना लोहिया फक्त 2 फावट गोंय आयलो 3 म्हयन्यांनी परत आयलो 8 दीस आग्वाद आशिल्लो आनी परत गेलो आनी मागीर गोंयकारांनी मुखार केलें पूण हांगा आमचे कडेन एक जो नवीन राम मनोहर लोहिया आयला जस्टीस फेर्दिन रिबेलो ही हॅज डिसायडेड टू शिफ्ट फ्रॉम बॉम्बे टू गोवा बॉम्बेची बेस सोडून गोवा परत बेस करपा खातीर गोंय सारवार करपा खातीर ही सगळी गजाल करतना एक गजाल जाली ती म्हणजे आमी पळयली की लोकांच्या आंदोलनाचो आनीक मागीर जस्टीस रिबेलो उलो मारिल्लो ताका मेळिल्ल्या प्रतिसादान गोंय भिलें आनी एक गजाल लोकांच्या उद्रेकान कितें जावपाक शकता तें आमी पळयलें तें म्हणजे हरमलच्या गांवांत
हरमलच्या गावात लोक झगडटाले त्यांचे प्रायव्हेट फॉरेस्ट आसा ते प्रायव्हेट फॉरेस्ट 3 लाख स्क्वेअर मीटर तांणी कन्वर्ट केल्लें फॉर कमर्शियल पर्पज आनी ताजेर लोक रस्त्यार देमिल्ले ताजेर जस्टीस रिबेलोन उलो मारलो आनी तो उलो पळयलो आनी सगळी गजाली पळयली त्या लोकांचें आंदोलन पळयलें. हें आंदोलन आतां मुखार वचत रावतलें. हें कशें करून सारवार करपाक जाय म्हणटकीर हांगा हें सगळें चेपोवन उडोवपाक जाय म्हणून तांणी तो स्क्रॅप केलो कन्वर्शन. हे लोकांनी सिद्ध करून दाखयलें की लोक एकठांय जाल्यार जावपाक शकता. त्या लोकांक मानवंदना दिवन आयज आमी आमची ही जमात सुरू करतात. हांव मागता 5 प्रतिनिधी आसात हांगा हरमलच्या समितीचे, तांकां घेवन वाजयत गाजयत हांगा स्टेजीचेर हाडचे आनी आमची फ्रीडम फायटर आसा लिबिया लोबो सरदेसाय तिच्या हातांतल्यान तुमी बाय लिबिया बाय तांचो सत्कार करचो अशें मागता सगळ्यांक. रघुनाथ सातेरकर अध्यक्ष हरमल पर्यावरण समिती, मेलविन डिसूजा सेक्रेटरी हरमल बायोडायव्हर्सिटी कमिटी, सीताराम नाईक, सविता कांबळी आणि सिद्धी हळणकर हांगा आसात ते पळयात कितली जाण जाणटी आसात. म्हणटात तरणाटे नात हे पळय ह्या तरणाट्यांनी सिद्ध करून दाखयलें. त्या तरणाट्याचो हांगा तुमच्या हातान आमी सत्कार करतात. तुमच्या वतीन लिबीबाई तांकां हार घालून तांचो सत्कार करता आनी हो सत्कार करतना आमी कंटिन्युअस एकूच स्लोगन दिवया आनी तो स्लोगन जीत आमी हो सत्कार घेवन आल्या तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन. या प्लीज गेट कंटिन्युअस ताळी वाजून दी. कंटिन्युअस स्ट्रगल केले त्यांनी. कंटिन्युअस Enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. या हरमलान जो इतिहास घडयला तोच इतिहास गोंयच्या गावागावांनी आणि शारांनी घडू दी तुमच्या सगळ्यांच्या साक्षीन आणि तुमच्या सगळ्यांच्या सहभागान. मागता तुम्ही फोटो सेशन जातकर सकल वचून बसचे. मीटिंग घेतना फेरदीन बाबान एक गजाल सांगिल्ली, सदांची भाशणां नाकात. पिपल्स चार्टर आसा तो पिपल्स चार्टर आमी लोकां मुखार दवरतले. हो पिपल्स चार्टराचेर हांगा लोक येवन उलयतले जे फेरदीन बाबान वेचून काडल्यात आनी ते आमकां कितें जाय ती गजाल सांगतले. आनी ताचे खातीर हांव सगळ्यांत पयलीं आपयता आमचे दाद स्वातंत्र्य सैनीक संघटनेचे अध्यक्ष रोहिदास देसाई. सगळ्यांना हाजीर आसल्याक जावं गांवांची आमचे भयण्यो भाव भुरगे तरणाटे आमचे मिडिया आमचे MLA आनी मोठे ते लिडर आमचे फुडें बसोन आहाय बाब फेरदीन आनी आमची सगळी बसोन आहले तांकां येवकार दिता. हांव कितें उलोवं सोदी ते संदेश बाबान सगळें उलोवन मेकळे केला. कितें तरी आसतना ही 2 उतरां तुमकां सांगूंक सोदता. मोगाळ भावांनो आनी भयणांनो, तुमकां खबर आहा
म्हजी पिराय त्याने सांगला आता 86 म्हज्या हांव लिबिया बाय व्हड आहा पूण 86 हे 86 वर्सां म्हाजी काडला कडेन हाय हांव 14 वर्सां आसतना जय हिंदाक पडलो आज स्वतंत्र लढ्याक म्हजो वांटो आसलो चडशे स्वतंत्र सैनीक आज वयर पावले म्हजे बराबरचे आनी थोडे घराक पडोन आसा भायर सरोन जायना पूण जे गेले ते हुस्के करून गेले जे वयर गेलाय ते हुस्की करून गेले आनी आसाय ते हुस्के करून तळमळतात आमकां आनी हुस्को खंयचो एकूच गोंयचे फुडाराचो जो गोंय आमी पुर्तुगीजां कडेन झुजोन मुक्त केले आनी ओपिनियन पोलान साल्वार केले ते आतां कोणाक विकपाक आमी भायर सरल्यात कोण आमगे गोंयचे घट्टण करूंक सोदतात रुलींग पार्टी ओ ओपोजिशन पार्टी म्हाका सांगना काय आमी शाबी बापी पोक दुफेरस म्हूण सांगना काय पापी शाबी पोक दुफेरस म्हूण सांगना काय एकमेकाक धरून आसात एकलो मारल्या भशेन करता आनी दुसरो लढल्या भशेन करता आपूण मंत्री जाले म्हणटच कांय जमीन विकपाचे नवे नवे आयडियारी काडटात ओपोजिशन पावलो म्हणटकच हो हो कोण बोवाळ मारतात आनी रोलिंग पार्टी सगळी खूब भोंवता म्हण बोब मारतात गोंयच्या कोणाकच पडले ना गोंयकार फुडारपणूय ना आज तुमी फुडें सरोंक जाय बाब फेरदीन बाबा सारके आज फुडें सरलो कडेन आमचो म्हणचो एका जबाबदार कोण तुमी म्हणटले राजकारणी आनी तांकां शिकोवपी गव्हर्नर ऑफिसर ना ना भावनो आमी आनी भयणानो चोर चोरतलो तो चोरतलोच ताका दुसऱ्याची कोणाची आयडिया नाका जो बाबतीन आमी ओगी बसले म्हणून तांकां रान मेकळी जाला हे राजकारणाक भिवन फकत मतदार हे राजकारण फकत मतदारांक भितात म्हणजे तुमकां आनी आमकां तेन्ना आमकां फुडें सरोन पडटले हरमलचो लोक फुडें सरले आनी आतां दाखयले त्या भशेन ते वचून राजकारणाक दोन रथ बोवाळ तेन्ना बोवाळ जाली राजकारणांतले राजकारणी दोन रथ हे भिरांत हे राजकारणाचे मनशांनी दोन रथ एक रातीर रथ केलो आमचो फेरदीन रेबेल बाप तुमकां खबर आसा हो फेरदीन रेबेल आज राम मनोहराच्या रुपान भितर सरला 1946 वर्साक राम मनोहर लोहिया आमचे आसोलना पावलो जुलिया मिनिस्टाच्या घराक आनी तेका त्या टायमार तेणे आमकां संदेश दिल्लो आनी त्या संदेशाचेर आख्खें गोंय उठिल्लें त्या पर्यंत हो आतां टायम येयलो कडेन आहा दोतोर रिबेलान पुराय अभ्यास करून एक चार्ट तयार केला ते तितलेशे मागण्यो गायल्या त्यो आमी मुखार व्हरतकच जायते तरेचे लोक उलयतले तेतूंतलो एक मागणी म्हणल्यार हो आतां तो कॅसिनो मांडोवी न्हंय काडपाचो हाचेर सगळ्यांनी राजकारण केलां कोणे राजकारण केला कोणे मशाल मिरवणूक काढली सत्य राहिल्यार फाल्यां काडून उडयतलो म्हणून जाल्यार कोणे विचून येतकीर 100 दिसांनी काडटलो म्हणून एक दिली सगळे टिका ह्या बोवाळाक आमगे मांडवी मोगाची म्हादय प्रदूषण जाला तिने जर तूं पळय जाय 7-8 वचून पळय हांव राव लागीं रावता ते मांडवी पांय घाल जाल्यार तुजी पांय हरजताय इतले पोल्युशन आमचे ह्या मांडवी जाला कडेन
आनी हे जुगारा लागून कितलेशेच फामिली भिके पावले. केंद्र सरकारान पळोवन तांकां पापाचो पयसो मोडला. पापाचो पयसो मोडला. आमकां नाका हो पापाचो पयसो. देखून आमी आमची मागणी आसा, भायर माराय तो कॅझिनो. जाणटेपणान एकूच मागणें, म्हणजे जाणटेपणान तुमचे एकूच मागणें, जाणटे नेणटे हे गेणी उपसराय आनी हे कॅझिनो आसा ती भायर घालपाक कराय. आज फेरतीन बाबा लिडरशिपीचेर हे जातले आनी घडटले अशें म्हण हांव मागता. जय गोवा, जय हिंद. आमचे मदल्या सगळ्यात जाणट्या मनशान उलो मारला. थंय मातशे तुमची ताळी आयकून ते कसिनोची घोडी हालिल्ल्या भशेन दिसली. आतां हालपाक लागले. सगळ्यात महत्वाचे जो आमी हाडिल्लो तो रिजनल प्लॅन. आनी तो रिजनल प्लॅन इतलो सगळो चार्ल्स कुरियन घडोवन हाडलो आनी तो ताका खंय तरी खिंडार घालपाची कामां करत रावले. कित्याक जाय आमकां हो रिजनल प्लॅन? कित्याक जाय आमकां हे ओडीपी? तुमचे मुखार व्यवस्थीत केस मांडपा खातीर येता आमचे गोंयची ग्रीन लॉयर नॉर्मा आल्वारीस. My dear friends, my dear activists, my dear Goans from North and South and East Goa, it is really heartening for us who were preparing this program along with Justice Ferdin to see this huge turnout spilling out from this hall, on the side halls, on the stairs down, so much so that we even arranged something at Azad Maidan if people could not be accommodated. It only shows that the moment is ripe, that everyone is waiting to do something, and that's what we hope will be launched today. Let me speak to you about the regional plan. In 2012, we Goans got a document that would protect our Bangarache Goem. The Regional Plan 2021. This plan was prepared by eminent architects and planners who love Goa. And besides that, they were given a mandate, a direction by the state government, no less, a direction by the state government to design a plan for the state that would protect the ecological assets while allowing development. This was their direction. This is what they prepared in 2012 when the regional plan was launched in Goa in 3 phases. That plan is still in force today. That plan is in force. And its most significant feature of Regional Plan 2021 is the demarcation of eco-sensitive zones. The plan has 2 broad eco-sensitive zones. Zone 1, which comprises the most sensitive, most precious ecological assets of this state, like steep hill slopes, sand dunes, forests, khazan lands, and in eco-sensitive 1 zones, no development is allowed. This was their idea, protect these sites, these places altogether. Eco-zone 2 is also environmentally sensitive area, slightly lesser, where some development, restricted development would be permitted. Orchard lands are plateaus, natural cover where trees just grow wild in that sense, irrigation command areas,
All these were marked as eco-sensitive zone, some development to some extent. This together, eco-sensitive 1 and eco-sensitive 2 cover 82% of Goa. 82% protected under 1 or 2. This document, Regional Plan 2021, it is our passport to good governance. It is a document which we must treasure, hold and fight. Our passport. I use that word deliberately. So what has happened? The document is still in force. The Regional Plan 21 is still in force. Why are we agitated today about what is going on in the state when 82% of our land is protected? What is the agitation about? We are here because since 2018, every effort is being made by whosoever is in power to throw this document out of the window, not officially, unofficially, by making changes to the Town Planning Act so that the regional plan eco zones 1 and 2 will be diluted and their protection will be removed. Government first introduced section 16B, then section 17.2, then 39A. All these are designed to enable wealthy individuals and real estate companies to put their footprint and their hands and their full selves in Goa in our eco-sensitive areas. Now the regional plan is being dismantled in 2 ways. One, the town planning department is enabling property owners to purchase a zone of their choice on payment per square meter for a zone change. So nothing about planning, nothing about eco-sensitive. You are able to pay per square meter, you can get a zone of your choice. It's like somebody going to the medical college and saying, here's my money, give me the doctorate, the degree of the doctor. So people who have the money are getting a zone change. And number 2, the second way, because after all the regional plan is still there saying this is eco-sensitive, this is Khazan and so on. The second way is that the town planning is accepting reports prepared by private architects and planners who come there with a lot of figures, a lot of documents, a lot of paper and say that, I'm sorry, this land is not steep hill slope. I have measured it. Look, this is the measurement. It is not steep hill slope. It is not Khazan area. It is not forest area. It is not orchard area. If it is orchard, they say it is very rocky and nothing will grow over here. So all these documents are being presented by the real estate through planners, through architects, giving it a sort of professional look, and town planning department forgetting that eminent planners, eminent architects, that there is a Surveyor General of India topo sheets. All these documents which say they are steep hill slopes, say they are eco-sensitive areas, they just forget about them, accept these documents from these new architects and planners who come. Now remember, these professionals have a vested interest. They are engaged by the party themselves. Please prepare a report for me showing that my land is not eco-sensitive area. They have a vested interest in the projects that they are recommending, and the department is simply accepting them and allowing projects, construction of projects with hundreds of swimming pools in them. Hundreds, 600, 700 flats, 700 swimming pools. In a place like Goa, where we Goans are not getting more than 1 or 2 hours of regular water, good clean water every day. Promises are made, but they are not kept. So we cannot allow this kind of 1,000 swimming pools and hundreds of swimming pools anywhere. As a result, despite the regional plan being in force, our hill slopes, our rice fields, our khazans, our irrigation areas are all under attack. And therefore,
I come here before you to say what Sandesh has said before, what we have been repeating, and please repeat again with me, enough is enough. We protest this kind of government. We have a regional plan. You have a duty to respect it. You have a duty to keep it in force. We protest this kind of governance where you keep the regional plan on paper but throw it out of the window another side. We demand that the government strictly follow the Regional Plan 2021 and stop permitting zone changes based on requests from private individuals. Thank you. Justice Rivelo, not hi hi. नॉर्माबाईन खूप बरे तरेन थोडके भशेन रिजनल प्लॅनाची केस आर्ग्यू केली आणि आता वापयता आमचो तरणाटो व्हिडिओ इन्फ्लुएन्सर PhD scholar who is doing his PhD on international relations will also speak on Goa. Usman Khan Pathan. माचेर आशिल्ले भोवमानेस्त मोगाळ गोंयकारांनो, देव बरी सांज दिवं. When laws, principles, rules, high court judgments are violated, are not respected, it is time for us people to come out and show why democracy is for the people, by the people and of the people. तर संदेश बाबान जेन्ना रिक्वेस्ट केली की CRZचेर जो आमचो चार्टर डिमांड करता ती डिमांड तुमच्या मुखार हांवें दवरपाची. सो जेन्ना हांव रीड करतालो, आयरनी इज दॅट 2 days बिफोर टायम्स ऑफ इंडियाचे एक न्यूज रिपोर्ट केली एंड मोरजीम बीचाचेर there is a CRZ violation which has happened just 2 days ago. So where is the law? Where is the respect to the High Court judgment which is there since years now? तर आमचो जो चार्टर डिमांड करता कोस्टल रेग्युलेशन झोनाचे जितले इलिगल स्ट्रक्चर्स आसा पयले सुवातेर तेंका सील सिस्टमॅटिकली तेंचे लायसन्स कॅन्सल करप आणि तेंका डेमोलिश करप. ह्या बाबतीत एक इम्पॉर्टंट जजमेंट जो स्वतः आमचे जस्टिस फेर्डिन रिबोलो सराचो एक जजमेंट आसा, गोवा फाउंडेशन वर्सीस स्टेट ऑफ गोवा रिट पेटिशन जो घातिल्लो डेटेड 29 जून 2000. हातून स्टेट गव्हर्मेंटान एश्युरन्सीस दिले. त्याच्या उपरांत हायकोर्टान काही डायरेक्शन्स दिले स्टेट गव्हर्मेंटाक, डायरेक्शन इश्यू केले आणि त्यो डायरेक्शन्स पुरायपणान एनफोर्स जावपाक जाय ही आमची दुसरी मागणी. जे डायरेक्शन इश्यू केले तातूंतले कांय पॉयंट्स तुमच्या मुखार दवरता. कोस्टल झोन मॅनेजमेंट अथॉरिटी, गोवा कोस्टल झोन मॅनेजमेंट अथॉरिटी हांचे जे पावर्स आसा विथ इंटेग्रिटी तांच्यांनी ते पावर्स एक्सरसाइज करप आणि CRZ व्हायोलेशन जितलेय आसा किंवा जे नो डेव्हलपमेंट झोनान कन्स्ट्रक्शन जाले आसा तांचे अगेन्स्ट इन्क्वायरी आणि एक्शन जावपाक जाय. कोस्टल झोन मॅनेजमेंट प्लॅन ऑफ गोवा हातूंत भितर जे कंप्लायन्सीस कंडिशन्स आसा जे लिस्ट केला ते फुलफिल जातात काय ना ते एन्श्योर करपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी सुद्धा ही कॉम्पिटंट अथॉरिटीची आसा.
weekly patrolling, fortnightly and monthly inspection. These are mentioned in the judgment in very detailed manner. I am just putting forward some summaries. हे जे इन्स्पेक्शन्स आसा ते जावपाक जाय, कंपल्सरीली जावपाक जाय. ते जातात काय ना, these we have to be assured about it. आणि गव्हर्मेंटान जे हायकोर्टाक एश्युरन्सीस दिले ते सगळे एश्युरन्सीस फुलफिल करतात काय ना हेही लोकां मुखार हाडपाक जाय. आणि वी हॅव टू एन्श्योर दॅट these are happening. This is our third demand. And finally, local authorities, government officeran जे defective show cause notices किंवा orders pass केल्या, they have broken the law. They have to be punished. A strict action has to be taken against them. Thank you very much. थँक्यू व्हेरी मच उस्मान. ह्या मिटिंगेक एड्रेस करतना वा कोणी आमी म्हणपाक शकना की मिनेजीस ब्रागांजांक जमिल्ल्या म्हज्या गोंयच्या भावांनो आनी भयणांनो. म्हाका म्हणची पडटा की मिनेजीस ब्रागांजा भितर जमिल्ल्या म्हज्या भयणांनो आनी भावांनो आनी आझाद मैदानाचेर जमिल्ल्या भयणांनो आनी भावांनो. म्हाका रिपोर्ट मेळ्ळा त्या प्रमाणे कमीत कमी 300 लोक थंय सद्याक उबे रावन मिटींग आयकतात. हांव अजुनूय मागता की जर तुमकां अडचण जाता जायत, सारकें दिसता जायत, व्यवस्थित वचात. आझाद मैदान आमचे, आम्ही आझाद, सुसगात बसात आनी मिटींग आयकयात. सगळी व्यवस्थित LED स्क्रिनाचेर दिसता. तुमकांय सुसगात बसून एक गार्डना बशिल्ल्या भशेन बसून मिटींग आयकुपाचो एक सुयेग मेळटलो. हांव फुडली खेपेक फुडली सुवातेर आपयतां. जो हांवें सांगलें की ट्रायबल एरियेंतल्यान आज ट्रायबल्स उठल्यात, चिमेल उठला आनी चिमेल युनिटी मॉल जे हाडपाक सोदता ते युनिटी मॉल नाका म्हणून जी युनिटी जाल्या ती ही. And this is a real mall of the people of Goa. आणि त्याच लोकांक सगळ्यांक रिप्रेझेंट करून येता आमचो कावरेचो भाव रवींद्र वेळीप तुमचे मुखार घेऊन आनीक एक चार्टरातली मागणी. माचेर बशिल्ले आमचे मानेस्त जस्टीस रेवेलो बाब, मॅडम नॉर्मा, तशेंच इतर मानेस्त आनी म्हाज्या सगळ्या गोंयकारांनो, हांव आयज तुमच्या मुखार आनी एक चार्टर दवरपाक आयिल्लो आसा. तो म्हळ्यार आमच्या गांवाचेर. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की आमच्या गोंयाक सुमारे 191 सुमार ग्रामपंचायती आसा आनी तातूंत सुमारे 334 सुमार गांव आसा. आनी तुमकां समज जर खरें गोंयची जर गोंयकारांक पळोवपाक जाय जाल्यार म्हाका दिसता की आमचे लोकांनी गांवांनी वचपाक जाय. गांवांनी लोक कशे रावतात, कशे जगतात, गांव कशे टिकोवन दवरलात हें पळोवपाची गरज आसा. हे गांव काल आनी पयर घडलेले न्ही, तर तेंचो 10,000 वर्सां पयलींचो इतिहास आसा. आनी आयज तुमी जर पळयता जाल्यार आयज आमचे कडेन 2003 साकून गुगल मॅप्स अवेलेबल आसा. 2003 ते 2025 आमी ह्या 26 आसा. तेन्ना ह्या इतलेशे बारीकशे काळा भितर कितले प्रमाणांत आमचें गोंय चेंज जाला, गोंयचो ग्रीन कवर चेंज जाला, गोंय कितले प्रमाणांत नश्ट जाला तें पळोवपाक मेळटलें. आमचे गांवांनी पयलीं गांवकारी सिस्टम आसताली, जेका तेजे नंतर आमी कोमुंदाद म्हणून वळखतात. पूण ही गांवकारी सिस्टम बसयल्ली कशी गांव चलोवपा खातीर. गांव चलोवपी आनी गांव वसोवपी हेका म्हणटात गावडो, अशी एक म्हण आसा. तेन्ना ह्या आमच्या लोकांनी, ह्या आमच्या गोंयकाराच्या भुमिपुत्रांनी आमचें गोंय टिकोवन दवरलें. पूण आयज अशी परिस्थिती आमचेर निर्माण जाल्ली आसा की गोंयान येयल्लो प्रत्येक जाण मनीस ना पेक्षा आमी अशें म्हणपाक शकतात की 10 जाणांतले 8 जाण तरी ह्या गोंयांत आपलें दुसरें घर बांदून रावपाक सोदतात. आनी दिसान दीस गोंयची जमीन आसा ती कमी पडत वयता. तेन्ना तुमी उत्तर गोंयान पळयशात, आयज हरमला जे लोक उठले, चिमला लोक उठलेले आसात, करमळी गांवांत लोक उठला, फाटीं शिरोड्या लोक उठलेले. आनी अशें म्हाका दिसता प्रत्येक गांवांनी आंदोलनां, गांवांनी लोक उठ्ठले. कित्याक की
सद्याक अशी परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा की मनशाची ग्रीड ही दिसान दीस वाडत वयता. आयज जमनीचे प्लॉटिंग करपा खातीर, कित्याक गोंयचे जमनीक भयंकर डिमांड आसा. दिल्लीवाले, मुंबयवाले, बेंगलोरवाले येवन हांगा आपले सेकंड होम इन्व्हेस्टमेंट करपाक सोदतात आनी ते करपा खातीर गांवांनी भितर प्लॉटिंग चालू आसा. मडगांवां जर जमीन मेळना आसत जाल्यार सांग्यार वचून लोकांनी लाखांनी जमनी घेतलेली आसात. काल पयर जी भुरगीं ग्रावंडार खेळटालीं त्या ग्रावंडाची प्लॉटिंग जातना पळोवन मनाक खूब वायट दिसता. तेन्ना आयज आमचे गांवांनी ग्रामसभा आसून सुद्दां ग्रामसभेक पावर ना अशें कित्याक म्हणटा हांव, तर 73rd कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंटा प्रमाणे आमकां पंचायतीक पावर दिली खरें, पूण रिजनल प्लॅन जरी करता आसतना विलेज लेवल पार्टिसिपेशन जर आसा तरी सुद्दां तेजे इम्प्लिमेंटेशन करता आसतना ग्रामसभेचे कन्सेंट आसा काय कितें ना. कित्याक TCP जें करता तें फायनल. इवन ग्रामसभा लेवलाचेर पंचायत जर कन्स्ट्रक्शन लायसन्स सुद्दां दिना तांकां जाल्यार हे अंडर सेक्शन 66(3) वचून सरकारा कडेच्यान ऑथॉरिटी कडच्यान लायसन्सीस घेवन हांगा कन्स्ट्रक्शन घेवन ते कन्स्ट्रक्शन बांदतात. सो खऱ्या अर्थान आमच्यो ग्रामपंचायती एम्पावर जावपाक जाय, ग्रामसभा एम्पावर जावपाक जाय, ग्रामसभेक एडिशनल पावर्स जाय. फाल्यां खंयच्याय गांवांनी समज जर प्लॉट्स जातात किंवा कन्वर्जन जातात शेतां भाटां, जर आमी प्लॉट्स करून कन्वर्ट करून विकपाक सोदतात जाल्यार ताका ग्रामसभेचे कन्सेंट मॅन्डेटरी आसपाक जाय. अशें प्रोविजन आमी खंय तरी आयज घेवन मुखार येवपाक जाय. हे सामकें नितांत गरजेचें, कित्याक जर आमी गांवच्या लोकांनी समज जर हातान हें घेतलें जाल्यारच हें जावपाक शकता. नाजाल्यार हे जे आयज काल जे आसा वयर जे आमचे कायदे करतात आनी आपल्याक जाय तशें ते बदलतात, ते आमकां केन्ना विकून उडयतले. आमच्या एक गांवची एक काणी सांगता हांव. आयज पर्यंत आमी आमचो गांव कसो चलता तो. एक 2 गांवचे बारीक उदाहरण दिता. आमचे थंय काजूर म्हणून एक गांव आसा. आज पर्यंत त्या गांवचे गांवपण चलता. म्हळ्यार अशें की वर्सांतल्यान एकदां गांवचे लोक मेळटात आनी वर्सभर गांवची कार्यावळी कशें आसतल्यो, गांवची उदरगत कशी जातली ते आयज बसून लोक ती बसून ठरयतात. एक गांव असो आसा ज्या गांवान अशी ठराव घेतलेलो आसा की खंयच्याय पुलीस स्टेशनार वयचे पयलीं किंवा खंयच्याय कोर्टान वयचे पयलीं गांवची समस्या ती मांडार डिस्कस जावपाक जाय. तेजे पयलीं तुमकां कोर्टाक, पुलिशेक आनी हांगा वचपाक किंवा कोर्टान वचपाक मेळना. सो सांगपाचो अर्थ असो की जो पर्यंत आमच्या गांवांनी मांड आसात, जो पर्यंत आमच्या गांवांनी गांवपण आसा, हे आमचे गांव टिकोवन उरतले. सो फुडें वयता आसतना हांव मागता की एक म्हण अशें आसा, म्हळ्यार एक जेन्ना आमी डॉक्टर माधव गाडगे सरा कडेन जेन्ना बरोबर आमी काम करताले तेन्ना म्हाज्या निदर्शनाक एक अशी गोश्ट आयली की आमी फॉरेस्टा सॅक्टराचेर काम करताले. एक मेंढा लेखा म्हणून एक गांव आसा गडचिरोली डिस्ट्रिक्ट महाराष्ट्रान. त्या लोकांनी आपलो गांव आपल्या ताब्यान घेतलो, ग्रामसभाक फूल पावर दिलो आनी थंय सरकाराचे किंवा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे कांयच चलना. त्या गांवाचें एक स्लोगन अशें आसा, ते म्हणटात की दिल्ली मुंबईत असो आमचें सरकार, दिल्ली मुंबईत असो आमचें सरकार, पूण आमच्या गांवांत आमीच सरकार. म्हाका दिसता की हे स्लोगन घेवन गोंयकारांनी मुखार वचपाची गरज आसा. आतां निमणे सुवातेर एक हांव चार्टर वाचचे पयलीं एक आमचे खास करून जे गोंयचे आदिवासी भाव, आमचे भुमिपुत्र जे लोक आसात तेंचे वतीन एक मुद्दो दवरता. सुमारे 334 गांवां भितरले 63 गांव आमच्या शेड्यूल एरिया म्हणून नोटिफाय करपाक जाता. शेड्यूल एरिया म्हळ्यार कितें, तर हेका प्रोटेक्शन दिल्लें अंडर 5th शेड्यूल ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन. जे वन्स दीस विलेजीस आर नोटिफायड एज अ शेड्यूल एरियाज, नोबडी कॅन टच देम, म्हणजे तांकां कोणाच्यान हात लावपाक जायना. ह्या गांवांतल्यो जमनी समज जर तुमी नॉन ट्रायबल्सांक जर विकतात जाल्यार ते विकपाक मेळना अशें बंदी आसा. सो नेक्स्ट आमचो मुवमेंट एखादे वो आसूं येता तेन्ना हांव मागता की जर आमी ह्या भुमिपुत्रां खातीर
जर एटलिस्ट हे स्केड्यूल एरिया सुद्धा जर इम्प्लिमेंटेशन करपाक पावले जाल्यार आमचे गोंयचे 63 गांव 63 विलेजीस सांबाळून उरतले फुडारा खातीर. सो आयज जालें कितें तर आमची शेतां बाटा कन्वर्ट जाला, व्हाळ आसा ते पुरोवन गेला, वर्सान वर्स व्हाळांतल्या न्हंयचें उदक कमी जायत वयता. हेका लागून हांव फुडलो चार्टर तुमच्या मुखार दवरतां, चार्टराचो डिमांड दवरतां की प्रत्येक आमच्या गांवची कॅरिंग कॅपेसिटी आमी जाणून घेवपाची गरज आसा. सरकारान हेजेर काम करचें. The government in the next budget must provide funds for the entire exercise to be carried out initially in the villages in the financial year commencing from 1st April 2026 and the towns and cities in the financial year commencing 1st April 2027 to identify the carrying capacity of each village of Goa. NIRI or any other governmental body should be interested to carry out the survey. सो हो आमचो आयचो एक डिमांड जावन आसा चार्टराचो आनी तुमच्या सगळ्यां लागीं मागता की हो डिमांड घेवन तुमी आपल्या घरान, आपल्या गांवान, आपल्या शारान वचचें. देव बरें करूं. उपकारी रवीन बाब, खास करून आदिवासीची लोकशाही पद्दत जी आसा त्या पद्दतीचेर खूब बरे तरेन उजवाड घालो आणि ही गांवकारी पद्दत जी आसा ती गांवकारी पद्दत आणि मांड जे आसात ते मांडच अजून पर्यंत आमचे गोंयकारपण आणि गोंयची बेजिकली डेमोक्रेटीक स्पिरीट आसा ते दवरला. कॅरिंग कॅपेसिटीच्या भायर गेले जाल्यार कितें परिस्थिती जाता ते आज मिनेजीस प्रकारांत भितर दिसता. ताका लागून आमकां आझाद मैदान लागीं करचें पडलें. ओके, ही परिस्थिती आणि हाज्याकी भयानक परिस्थिती कॅरिंग कॅपेसिटी नासतना हांगा गोंया भितर सद्याक डेव्हलपमेंटाच्यो येवजण्यो चल्ल्यात. आणि आता तुमच्या मुखार उलोवपाक येता तुमकां सांगलें तरणाटो आर्किटेक्ट जो चार्ल्स कुरैयाच्या फावंडेशनांतल्यान ताजी सगळी जी तत्वां आसा ती तत्वां घेवन मुखार वता तो ताहीर नोरोन्ना. देव बरें करूं माझे मोगाल गोंयकारांनो. I want to tell you one thing. First of all, which was the first state in the whole country which brought a law to protect hill slopes? Goa. Kerala, the so-called great advanced state, brought their law to protect hill slopes in 2022, Jenna Wayanad tragedy happened. We got our law to protect hill slopes in 1997 before any other state of the country even thought of this. And Ata Norma madam has said slowly this law is being diluted, and unfortunately it is being diluted by bad eggs from my profession of architects. Taritar maka khub piran dista. But when a law is passed and our amdars are all here, they will tell you the one who introduces the bill in the assembly, he has to give a reasoning. Ami kiryag he kaida zay zalyar. And we call that statement of objects and reasons. Let me read you the statement of objects and reasons for our hill cutting law called Section 17A of Town Planning Act. It is noted that widespread cutting of hilly land is causing environmental instability in the state. In order to provide a statewide control, the town planner shall be entrusted to regulate hilly land. For the purpose of this, Munun, there is a principle that Dr. Ribello will talk about called public trust. The public trust doctrine was used to give chief town planner the power to decide what hill should be cut and what hill should not be cut. Ata dongar kide, what is a hill by law? Any land having slope more than 1/10. You walk 10 meters and if you climb up elevation of 1 meter, that is a hill slope. So wheelchair ramp, for example, is 1:12. So a little steeper than a wheelchair ramp is a hill slope. In 2000, Amche Sarkar put out rules saying the cutting of hills should be permitted only in rare circumstances. Ani jo hills which are steep,
meaning higher than 1:4. You go 4 meters straight and you climb more than 1 meter up. It's quite steep. Those cannot be cut under any consideration. In 2011, their regional plan that they made, they did one lovely thing. They took the data of the Survey General of India, who is the gold standard for data. Okay, he's doing surveys, collecting data off the ground from all over the country, and they found as per his slope and elevation data, what is more steeper than the 1:4, 25%. They marked those in a green color zigzag, आणि आम्ही म्हणतात तेका no development slopes. So you have hills, 1:10, you cut them only in rare cases. You have steep hills, 1:4, which shall never be cut. But now all of this changes in 2023 when our government introduces a guideline. And if you look in the gazettes, you will never find that guideline because it was issued as a circular. Any rules pursuant to law need to come in the gazette. This one didn't come in the gazette. So almost nobody knows about it. Now, no longer do they care about the data in the regional plan. No longer do they care about the data that exists with Survey General of India. Everything is based on the report of the applicant. Munun maka, I want to tell that this is not a hill. I will get one architect or engineer or surveyor to make a map saying this is not a hill, and I will submit it. And let me tell you, the TCP goes on site, and what they do, what I will read from now is an affidavit filed in court by the TCP, just to show how they misrepresent. The entire property was checked extensively along with representative of complainant and petitioner, and all 4 numbers of benchmarks verified on site. Ami jenna survey karta, where we start our survey, no, we call that benchmark. And land cutting carried out was checked on site and the structures built. Number of contours, 29 x 100 by 320 equals to 19.06 average slope. When I read this, I think, okay, they have gone and counted the number of contours. But Kashe, how can you count? Contours are imaginary lines. And then they betray themselves by saying later down, there are 8 concentric contour lines which are not numbered. So what they did, they went on site, they looked at the site, and then they opened the plan prepared by the architect, and they counted the lines on his plan, and they have represented it in such way immediately after telling we went on site, we counted the contours. Munun, how vasta zalyar? Oh, they drew the contours of what on the side? Maka khabar na. But this is the way that our laws are being played with, our decisions are being played with, and maka khub biran dista. Karan, this is not the way that it goes. Just last year, I taught a class on this to master's students of architecture and planning. And then I come home and I see this is what's going on in Amso Goa. So, आमचं डिमांड कितें आहा? Hills and forests are the heritage of people. All development and cutting of hills should be stopped forthwith. An immediate ordinance should be passed, nazalir bill introduced to make the necessary amendments to the acts or relevant rules, stopping all development and cutting of hills. Karan, केन्ना आमचो जमीन कुसयता जाल्यार who bears the brunt? It is those who are living from before. And till the time the laws are revealed, the guideline issued by TCP department in their circular dated 6 September 2023 should be suspended. चार्टर घेऊन तुमच्या मुखार येतना डिमांड जे करतात ते पळोवन एखाद्या तुमकां दिसत की हो फक्त डिमांड आसा, इट इज नॉट पॉसिबल. बट फायनली दीज डिमांड्स आर फ्रेम्ड बाय अ फॉर्मर चीफ जस्टिस ऑफ अ हायकोर्ट, नोईंग दॅट इट इज पॉसिबल. सो जे पॉसिबल आसा ते डिमांड हांगा सांगल्यात ते पॉसिबल करून घेवप ही आमची जबाबदारी आसतली. आता तुमच्या मुखार येता ताणी पळय जस्टीस रिबेलोची मिटींग आसा म्हणून खंयटकर फोन उबारलो आनी फोन उबारून म्हणलें वासंती सगळ्यांनी जस्टीस रिबेलोच्या मिटींगेक वचपाक जाय.
हे वासंती कोण ते आमकां अजून खबर ना, पूण आज आमकां कळ्ळें की तो एक फोन उबारतकर हजारांनी वासंती येतात, मागीर तांकां अर्द्या आझाद मैदानाचेर धाडचे पडटात, कारण ते सगळे वासंती तुम्ही ताजेर मोग करतात आणि तो तुमचेर मोग करता. येता राजदीप नायक. नमस्कार. म्हाका मॅसेज इल्ली तर फक्त 3 मिनटां दिल्या, कारण आमी सगळे रावल्या जस्टीस रिबेलो बाबाक आयकुपा खातीर. वेदीर आशिल्लो गोंयचो राखणदार मनोहर लोहिया फाटल्यान आमचो मनोहर लोहिया. रिबेलो बाब, तुमकां काळजांतल्यान माये मोगाचो नमस्कार. आनी जे आयज हांगा उपस्थित आसा ते स्वाभिमानी गोंयकार, जांकां फाटीचो कोण आसा ते अख्ख्या गोंयांतल्यान येयले. 500 रुपयाची मिटींग न्ही, ही स्वाभिमानाची प्रत्येक गोंयकाराची मिटींग. त्या सगळ्यांक म्हजो मानाचो सलाम. आमकां प्रत्येकाक वाटे घातलेले, एक एक वाटो. म्हजो वाटो आशिल्लो आमची गोंयची तळी, आमच्यो न्हंयो वाटोवपा खातीर. तातूंत चार्टरान 7वो नंबर आसा, नो डेव्हलपमेंट शूड बी अलाउड ऑन नियर नॅचरल वॉटर बॉडीज, लेक्स, रिवर्स, फॉरेस्ट, हिल्स अँड सी शोर्स. हांगा डेव्हलपमेंट जावपाक जायना. सरकार तो मागीर खंयचो आसूं, आदलो सरकार आसूं किंवा आतांचो सरकार आसूं, हे आमचे ह्या गजालीचे फक्त ट्रस्टी, ते मालक न्ही. तुम्ही दलाल न्ही, तुम्ही दलाली केल्या ती आता बंद करा. पहिली जर केल्ली आसत आणि आता तुम्ही फुडें सरता आसत, खबरदार गोंयकार उठल्या, कारण आमच्या फाटल्यान राखणदार उबो आसा. आणि आमी सांगिना, हे सांगता पब्लीक ट्रस्ट डॉक्ट्रीन, सुप्रीम कोर्टाचो रिकॉग्नायज केल्लो हो स्टेटमेंट आसा. खूब तेंपान कोण तरी उबो रावलो. ज्या दिसा सराचो व्हिडिओ पळयलो म्हाका मन भरून आयलें आनी दिसलें कोण तरी उबो रावला, तेज्या फाटल्यान उबो रावपाक जाय. हांव अशें म्हणटा, जेन्ना जेन्ना अधर्म घडटा तेन्ना तेन्ना संवसारान एक शक्ती जन्म घेता. ती केन्ना कृष्णाच्या रुपान, ती केन्ना जेजूच्या रुपान, केन्ना अल्लाच्या रुपान. तो मागीर मनीस आसता, केन्ना लोही आशिल्लो, आयज तो रिबेलो बाब आसा. सध्या आंदोलनाचो धूमधडाको सुरू आसा आणि तिनूय आंदोलन आमी जैतिवंत केल्या. अर्द्या वयर आंदोलन आमी जैतिवंत केल्या. आतांच आमचे हरमलचे लोक आयिल्ले. तळी, न्हंयो, दोंगर पावले दिल्ली कारांच्या घशान. कोणाची पर्वा ना, कसल्यो परवानग्यो ना. ह्यांच्या बापायचो फात न्हू. ही आमची जमीन, आमच्यो न्हंयो, आमच्यो तळयो. पूण हे कोणाक लागून जाला? तांकां लागून? हांव अजिबात म्हणना, हे आमकां लागून जाला. कारण आमी दोळे आसून कुड्डे, कान आसून भेड्डे. आमकां भंय दिसता, आमकां भंय दिसता. फेसबुकाचेर किशोर गांवकारान जर व्हिडिओ केलो जाल्यार लायक करपाक भंय दिसता. कारण IT सेल बसला पळोवपाक कोण कोण कमेंट करता, कोण कोण शेअर करता. तांकां मागीर फोन येता. आमकां फोन करपाची कापसतात ना, कारण आमच्या फाटीक कोणो आसा, स्वाभिमानाचो कोणो, गोंयकारपणाचो कोणो. आमची तिनूय आंदोलनां जवळ जवळ अर्द्या वयर जिखले आमी. आतां मुखार येवपाचे आसा ते तरणाटे. खरें म्हटल्यार तेन्ना लोहिया आयिल्लो रेस्ट घेवपाक. रिबेलो बाब खरें म्हटल्यार रिटायर जाला रेस्ट घेवपाचो. पूण ताणें इनफ इज इनफ, सोसूंक जायना म्हणून उलो मारलो. आतां गरज आसा आमची तरणाट्यांची. हांव सगळ्या तरणाट्यांक ह्या माध्यमांतल्यान उलो मारता. आमी रिल्स करता, आमी व्हिडिओज करता. पूण एक तरी व्हिडिओ रिबेलो बाबान उलो मारला ताजेर ह्या इन्फ्लुएन्सराक जेन्ना आयला काय ना. कारण आमकां भंय दिसता. कारण आमकां एडवर्टीजमेंट दिता न्ही गव्हर्मेंट, ती बंद जाली जाल्यार. तुमकां लक्षांत दवरा, आयज आमकां एडवर्टीजमेंट मेळटले. पूण म्हाजे भुरगे 5 वर्साचे आसा, ते 21 वर्साचे जातकीर म्हाका विचारतले, जेन्ना गोंय जर आमच्या हाती भायर पावले ते विचारतले, जेन्ना रिबेलो बाब उलो मारतलो तेन्ना तूं खंय आशिल्लो. आनी हांव जर ह्या मिटींगेक येना आनी हांव आवाज करिना जाल्यार म्हाका धाडस जावचें ना. ते तुमकांय जावचें म्हणून हांव म्हणटा, उलया, आयज उलया. कारण आमकां स्वातंत्र्य सैनिकांनी स्वातंत्र्य मेळोवन दिलें. रिबेलो बाबा परत उठला आमकां मार्गदर्शन करपा खातीर. म्हाका याद जाता ते राखणदार म्हटलें की रामा काणकोणकारांनी एक उलो मारलेलो. म्हाका दिसता ह्याच हॉलांत तो जावपाचो आशिल्लो. मागीर ताका मार पडलो, बडयलो. परत रामा काणकोणकार परत नव्यान उबो जाला. म्हाका दिसता आमचे राखणदार आसा, खापरेश्वर आसा, बोडगिणीचो बोडगेश्वर आसा, आमचो कटमगाळ दादा आसा, भूतकाम आसा. ते राखणदार तुमच्या रुपान आमच्या मुखार आसा आणि ते आमकां वाट दाखयतले.
स्वातंत्र्या खातीर जाणटेले उठले. आयज तांचे फेसबूक नाशिल्लो, इंस्टाग्राम नाशिल्लो, आमचे सगळे आसा. आमी उठोया. म्हाका 3 मिनटां दिल्या जवळ जवळ सोंपले आसतली, कारण आमी रिबेलो बाबाक आयकुपाक रावता. तरणाट्यानो, ही घोडी आमच्या खात्यार आसा. आमी ती मुखार वचपाक जाय. हांव खरें म्हटल्यार हालींच्या तेंपाक पेपर वाचप बंद केला, कारण सगळें बिकाऊ जाला. हांव फक्त एकट्याचो चॅनल पळयता, तो किशोर गांवकाराचो, कारण तो पोटांतल्यान उलयता, पोटांतल्यान तळमळटा. म्हणून म्हाका दिसता आनी कांय म्हाका पळोवपाचें ना. हांव सप्तेश शेलेकाराचो व्हिडिओ पळयता, कारण तो आपलो सगळो काम धंदो सोडून पोटांतल्यान अभ्यास करता आनी आमच्या मुखार खरी खरी गजाली मांडटा. हांव इतलेच विनंती करता, हे सगळे पॉयंट्स आसा ते आमी मुखार काडुया, पूण आमी उलोवया. आमी उलयना म्हूण हेंचे फावना. आमी जे दीस उलयतले, आमी एकठांय जातले, तेन्ना हेंची कापासतना आमच्या जमनीक, आमच्या न्हंयांक, आमच्या तळयांक हात लावपाची. इतलेंच म्हणटा. आतां तरी गोंयकारांनो जागे जायात रे, फुडल्या पिळगे खातीर तरी गोंय राखात रे. जय गोंय, जय गोंयकार. म्हाकाच घस्स जालें ज्या पद्दतीन राजदीप उलयलो आनी ज्या पद्दतीन तुमच्या म्हाका दिसता तुमकांय सगळ्यांक तुमच्या काळजांतले उमाळे खंय तरी राजदीप उलयता अशें दिसलें आसतलें. हांव तुमकां सांगलें की दोतोर जस्टीस रिबेलोन हे चार्टर तयार केला. तो इंग्लीश चार्टर भोगिल्लोच सगळ्याक. हांगा आमी एक ओपन सेशन करपाचें आसात, जंय जे लोक आसात त्या लोकांनी आपली कितें तातूंत भितर एडिशन करपाक जातात जाल्यार ताची सजेशन्स फक्त घेवपा खातीर, जें जस्टीस रिबेलोचें म्हणणें. ताजे पयलीं एक्झॅक्टली तांणी जो चार्टर केला ते सगळी गजाली काय हांगा सगळें उलोवप शक्य ना. तेन्ना 2 तरणाटे येतात हांगा तुमचे मुखार. जो चार्टर केला तो चार्टर पॉयंट टू पॉयंट तुमचे मुखार पयलो दवरपा खातीर त्या ओपन सेशनाच्या पयलीं, आनी ते येतात अश्विनी कामत आनी अनीश अग्नी. लोकांचें घोशणापत्र. पॉयंट 1. दोंगर आनी रानां हें लोकांचें दायज. दोंगरावेलीं बांदकामां आनी दोंगर कापप बेगोबेग थांबोवचें. ते खातीर बेगोबेग वट हुकूम काडचो, कायद्यान दुरुस्ती करची आनी गरजेची ती नेमावळ तयार करची. दर एक गजाल जातकर ते मान्य आसा जाल्यार ताळी मारून ताका संमती दिवची. दोन. प्रादेशीक आराखडो आणि बाह्य उदरगत येवजण ODP अस्तित्वात आसा तो मेरेन प्रादेशीक आराखडो आणि बाह्य उदरगत येवजणेत सांगल्या तेच प्रमाण बांदकामां करची. झोन बदलप, जमनीचो वापर बदलप वा FAR वाडोवपा खातीर शार आणि गांव येवजण कायद्यांत केल्ल्या 16B, 17(2) वा 39A हाचे सारक्यो दुरुस्त्यो बेगोबेग रद्द करच्यो. तशेंच जमीन महसूल संहिता लँड रेव्हेन्यू कोड हातूंत दुरुस्ती करून शेत रोयनाशिल्ल्यांक वा गोंयांत रावनात तांकां जमीन विकपाचेर बंदी हाडची. जो मेरेन हे कायदे जायनात तो मेरेन ह्या दुरुस्त्या खाला दिल्ले सगळे परवाने रद्द करचे. तशेंच सुरू जावंक नाशिल्ली बांदकामां वा अर्दार आशिल्ली बांदकामां बेगोबेग थारावची. नंबर 3. सोंसपाची तांक म्हळ्यार कॅरिंग कॅपॅसिटीचें सर्वेक्षण केले बगर गांवांनी, नगरांनी वा शारांनी कसलीच बांदकामाची उदरगत करची न्ही. सर्वेक्षणा खातीर निरी वा दुसरे सरकारी संस्थे कडेन सर्वेक्षणाचें काम सोंपोवचें. तशेंच 1 एप्रिल 2026 सावन सुरू जावपी अर्थीक वर्सान ह्या सर्वेक्षणा खातीर निधीची तरतूद करची. 4. पिवपाचें उदक ही मनशाची मुळावी गरज आसून लेगीत लोकांक
शारांनी आणि गावांनी मुख्यमंत्र्यान आश्वासन दिल्ले प्रमाण 4 वरां खातीर लेगीत उदक मेळना तेन्ना पिवपाच्या उदकाची वेवस्था जायना तो मेरेन खंयच्याच वाठारांत खूब माळ्यांची इमारत वा बंगल्यासारख्या प्रकल्पांक वा प्लॉट विकते घेवपाक लेगीत परवानगी दिवची न्ही. अपवाद म्हणून फकत थळाव्या मनशांक रावपाच्या घरा खातीर एके माळयेचे घर बांदपाक परवानगी दिवची. नंबर 5. सगळ्या तरांच्या बांदकामां खातीर संतुलित उदरगत हें तत्व पाळचें. प्रदूषण करता तो फारीक करता, सादूर रावता आनी फुडल्या पिळग्यां खातीर सांबाळून दवरता ह्या तत्वाचो तातूंत आस्पाव आसचो. 5 कोटी रुपया वयर खर्चाची बांदकामां जातात तांकां ही तत्वां लागू करची. नंबर 6. गोय शेती कूळ कायदो 1964 खाला फाटल्या 5 वर्सांनी मामलेदारा मुखार न्हयकारी प्रतिज्ञापत्रां नेगेटिव्ह डिक्लेरेशन्स दिल्यात तांची नव्यान तपासणी जावची आणि ते खातीर उच्च न्यायालयाचे न्यायमूर्ती वा जिल्लो न्यायाधीश आशिल्ली समिती घडोवची. मुळावी कागदपत्रां लिपोवन दवरून ही न्हयकारी प्रतिज्ञापत्रां दिवपाच्या करण्यांनी वांटेकार आशिल्ल्या सगळ्या व्यक्तींचेर कायदेशीर केशी घालच्यो. कागदपत्रां लिपोवन दवरून वा फटिंगपणां करून ही प्रतिज्ञापत्रां दिल्यांत काय कितें ताचो नियाळ घेवपाचो अधिकार मामलेदाराक दिवपा खातीर कायद्यांत दुरुस्ती करची. हीच पद्दत बागायतीकूय लागू करची. पॉइंट 7. निसर्गीक उदकाचे वाठार तळयो, न्हंयो, रानां, दोंगर आनी दर्या देगे लागीं कसलेच तरेचे बांदकाम जावपाक दिवचे न्ही. पब्लीक ट्रस्ट डॉक्ट्रिनाक धरून प्रदूषण करता तो फारीक करता, सादूर रावता आनी फुडल्या पिळग्यां खातीर सांबाळून दवरता ह्या तत्वांक धरून तांचो विचार जावचो. नंबर 8. आयज मेरेन कितलेशेच आमदार, मंत्री आणि मुख्यमंत्र्यांनी परत दिल्ल्या आश्वासनांची पूर्ती करपा खातीर 6 म्हयन्या भितर मांडवी न्हंयेंतल्यान सगळे कसिनो भायर काडचे. नंबर 9. CRZ वाठारांत पडटात ती सगळी बेकायदेशीर कामां आयज मेरेन कितलेशेच आमदार, मंत्री आणि मुख्यमंत्र्यांनी परत दिल्ल्या आश्वासनांची पूर्ती करपा खातीर 6 महिन्या भितर मांडवी न्हंयेंतल्यान सगळे कसिनो भायर काडचे. नंबर 9. CRZ वाठारांत पडटात ती सगळी बेकायदेशीर बांदकामां बेगोबेग सील करची, तांचे परवाने रद्द करचे आणि योग्य ते कायदेशीर सोपस्काय पुराय करून ही बांदकामां मोडून उडोवची. 29 जून 2000 ह्या दिसा हे विशीं उच्च न्यायालयान दिल्ल्या आदेशाची कडक अंमलबजावणी जावची. 10. अर्जदार, बांदकामां करपी, बिल्डर अशा सगळ्यांक मजत करपा खातीर चुकीचे वा फटकिरे आदेश दिवपांत घुसपल्ल्या अधिकाऱ्यांचेर, आर्किटेक्टांचेर, सर्वेयरांचेर, इंजिनियर्सांचेर आणि हेर सगळ्या व्यक्तींचेर कडक कारवाय करची. ह्या करण्यांक लुकसाण भरपायेचें तत्व लागू करचें आणि खात्या अंतर्गत कारवाय, निलंबन, नोकरेंतल्यान बडतर्फी आणि तांचे पेन्शनूय रद्द करपाची कारवाय तांचे आड करची.
देव बरें करूं. इनफ इज इनफ. इनफ इज इनफ आणि आयज सद्याक ह्या घडयेक 10 पॉयंट्स इनफ काय आनी कितें आसा हाजेर एक तुमची जे सांगतात न्ही ते करून मागीर आमी थारायतले पूण हो आमी शिकोवन विचार करून मांडला. सो मागता हांव तुमच्या लागीं वेळ जाला आतां पावणे 6 जाल्यार की तुमचे विचार कितें आसात बरोवन दियात. आमी या दोतोरान सांगला जाणा सगळ्यांच्यो खूब मागणी आसात. कोणाक एक्शन प्लॅन जाय, कोणाक बाकीच्यो सगळ्यो गजाली जाय. एक कॉल दिल्लो ताचेर इतली लोक आयल्यात. सगळ्यो गजाली एका बरोबर करप शक्य आसनात. वन बाय वन आमकां करच्यो पडटल्यो. लोकांक पयसुल्ल्यान आयल्यात तांकां पावपाक जाय. ताका लागून रागार जायनाकात. तुमच्यो सगळ्यो मागण्यो आसात त्यो दोतोराक धाडात. दोतोरान आपलो नंबर शेअर केल्लो आसा हाजे पयलीं. तो नंबर सगळ्यां कडेन आसा. त्या नंबराचेर मागण्यो घालपाक जातात. दोतोर गोंया भितर आसा. प्रत्यक्ष येवन ताका मेळपाक जाता. आतां लास्ट सामकें हांव आपयतां ज्याच्या भाशणा खातीर आमी रावल्यात आनी तो आज गोंय सारवार करपा खातीर आयला. जस्टीस फेरेदीन रेबेलो. आय एम सॉरी, व्हेरी सॉरी. म्हाका थांबोवचें पडटा बट लोक पयसुल्ल्यान आयले. तुमकां सगळ्यांक चोवन हांवें कितें म्हणचें हांवें केन्नाय चिंतोना एक उल मारलो आनी इतले लोक तुमी एकठांय जाले म्हणून. धन्यवाद तुमकां. हांव वर्साच्या स्वप्नान गोंय येता डिसेंबराक आनी जानेराक आनी हे वर्सा हांवें कॅमेरा घेवन येयलो की हांव आमच्या जंगलांनी आमचे पोंड्स आनी थिंगा आमचे जानवरां आनी आमची सुकणी चयतलो आनी फोटो करता आनी मागीर सगळे गोंय भोंवतलो म्हणून. पूण तेन्ना येयलो हेजे आमचे हेजे लोकांचो आरामड लोकांचो. हांवें म्हणलें लोकांक आपल्या हक्का लागून वाय शूड दे कम ऑन द रोड्स. आपल्या संस्कृती आपल्या हेरिटेज ही सांबाळपाक लोकांक रस्त्यार येवपाक जाय. जेन्ना लोक उल मारतात सरकारान आयकपाक जाय, बसून दिवपाक जाय, समजून घेवपाक जाय आनी मागीर विचार करून येस देर कॅन बी इश्यूज हियर एंड देर. बट तो कॅमेरा हांवें आतां सुकण्यांनी हो कॅमेरा आतां गोंयच्या लोकां मुखार दवरला. कोण म्हणटात अरे फेर्दिनाच्या बरोबर कोण फोटोग्राफ गेल्यात कोण एके पक्षाचे आनी कोण म्हणटात आनी कितें काय. म्हाका एक सांगपाक जाय म्हजें घर जें आसा तें सगळ्या उक्तें आसा. इट इज ओपन टू ऑल. I will entertain people of all beliefs, whether it is the RSS chief of Goa, whether it is the Congress, whether it is the Revolutionary Socialist Party or others. They are all brothers of Goa. They are all sons and daughters of Goa. आमचे मध्ये तो फरक आसपाक जायना. बट हांवें चिंतलें लोक गांवांनी आंग तेमचें शिमता पूण उलोवपाक कोण तयार ना. कित्याक लागून हांव 51 years हांवें कायद्यां पाळन केलां. हांवें भारताचे संविधानाचेर ओथ घेतलो टू प्रोटेक्ट दॅट कॉन्स्टिट्यूशन. And I said to myself, if others don't speak, I must raise my voice. I must raise my voice to bring about a coalition of all NGOs, activists,
जे लोक गोंयच्या खातीर झगडटात तांकां एकठांय हाडपाक आनी तांकां एकठांय जर हाडना जाल्यार आमी कितल्योय चळवळी करूं, नथींग वील सक्सीड. सो दोज हू आर डिमांडींग एक्शन प्लॅन मात्र रावात. 5 लोकांनी एक्शन प्लॅन सगळ्यांक करपाक जायना. दुसरी आमी कमिटी करतलेत, लोकां सगळ्यांक घेतलेत, विचार करतलेत वॉट कॅन बी डन आनी वॉट कॅन नॉट बी डन. कोण म्हणटात हो डिमांड घाल, तो डिमांड घाल. सद्या आमची वन डे मॅच, T20 मॅच सद्याक, त्यो मागीर दुसरी तरी आसतली. आमी लेट अस टॉक अबाउट इट. गोंयचो इतिहास कितें? वॉट इज द हिस्ट्री ऑफ गोवा? पुर्तुगेजा पयले दुसरे लोक आसलेत, मागीर पुर्तुगेज येयलो, गोंयच्या लोकांनी पुर्तुगेजा विरोध केलो आनी अल्टिमेटली 61 आमची सुटका जाली. वी बिकेम अ पार्ट ऑफ इंडिया, द मदरलँड. मागीर आमी झगडले आमचे भाशे लागून, आमच्या गांवां लागून, प्रांता लागून. हिंगा आसले ते आमी सगळे, तुमी आसतलेत, हांव आसलो, आनी आमकां तो प्रांत मेळ्ळो, आमकां भास मेळ्ळी. म्हाका तरी आशा आसली, आय बिलीव्ड that with an intelligent people like Goans, who are not poor, basically सगळ्या घरांक शीत कोडी आसाच, that we will turn ourselves into the best state in the country, that our youth will have opportunities to shine as they are shining when they go out. But I am deeply troubled as what I see. So, but people have been coming together, people have been revolting, and people have been succeeding. कोण म्हाका विचारलें, is it possible? हांवें ताका एक उत्तर दिल्लें, in my vocabulary there is nothing like impossible. And in your vocabulary that same word should be there. Nothing is impossible. आमी एकठांय जर येयले जाल्यार we can fight everything and achieve everything. I was surprised by the media coverage and TV coverage. I never expected this kind of coverage. And then I realized that the suppressed voice, लोक रावतालेत तोंड उक्ती करपाक, लोक रावतालेत कोणी आपले सांगपाक येयात म्हण तूं मुखार. And I am indebted to all of you all who have come over here, every activist, every citizen. I am indebted to all the TV channels, to all newspapers, आमचे सोशल मिडिया लोक, ही जागृती आमच्या गोंया हाडल्या म्हणून. पण जागृती हाडून हाऊ डू वी मूव? कितें रिफॉर्म जावपाक जाय न्ही? वी मस्ट थिंक इन टर्म्स ऑफ सम रिफॉर्म्स. फक्त उब रावन भाशण करून आनी मागीर सांगलें मागीर चोया म्हण तें जावपाक ना. वी मस्ट अंडरस्टँड द रिफॉर्म्स. Goa must have a new directive. तो विचार हिंगा ना बाबा. And let me now make myself absolutely clear. This is not a movement of any political party. Let me make it clear. I do not aspire to contest any elections. I have held the office of Chief Justice of the Allahabad High Court, the biggest high court in the country, and I am satisfied with that. So therefore,
लोकां मदीं आमचो मुख्यमंत्री कितें म्हणटा न्ही, दिवपाची गरज ना. Let me also have my right to decide what I want. But I think there's one thing needed. We must restore morality and integrity into our society. That is lacking. And now, when we have taken for granted that corruption is the way of life, what are we teaching our children? If corruption is the way of life, this must change. We must fight together. आमच्या भुरग्यांक दाखोवपाक एक नवी वाट दाखोवपाक, a right to uphold our integrity, to teach our children the morals. Now, we are not against development, and we can't be. But for example, tourism, okay, is one of our mainstays of our economy. Have a tourism policy consistent, build 4-star hotels, 5-star hotels, 7-star hotels, so that our youth can get good jobs, a good salary down there. Let it not be just somebody's coming up here, buying land, and then closing shop. सगळ्यांनी उलयल्या आमच्या राना बद्दल, आमच्या जंगला बद्दल. तायरान सांगला अप पर्टिक्युलर ग्रेडियंट यू कॅन डेव्हलप म्हणून. हांव तुमच्या मुखार विचारता, हे रानांनी हे जंगलांनी आमी केन्नाय घर बांदलेली? ही घरां कोणाक? Then why must we allow that? So आमचो एक डिमांड जो आसा, no hills to be developed today and tomorrow. हे रानां and दोंगर जे आसात हे आमचे लोकांचे. It may be private property some, but it is our natural heritage. हे आमचे आणि आमी सांबाळपाक जाय. No cutting of hills, no constructions on hills. And सरकाराकूय बी विचार करपाक जाय. When people protest, ते झगडनात आपल्या फायद्या खातीर. They fight for certain values, to maintain certain values. They are not your opponents. Much as you have a right to sit on the chair because of our constitution, Samvidhan, the same Samvidhan also gives them the right to protest. You must recognize that right. Every protest can't land them into jail. That is not the civilized way. The civilized way is call them, sit with them. Maybe sometimes some things are possible, some things are not possible. Then there are ways and means to address those issues. But don't go against our activists. They are the only ones who have been fighting so long for Goa. तेमचे नाव बदनाम करनाका. खंयचेय आमचे आंबे घेतात न्ही, थोडे आंबे उठतात, कुसतात, but not all. Most of them are men of integrity who have suffered. Who have suffered कोणा लागून? आपल्या स्वतः लागून, आपली बोटसोबत बोटले म्हणून. They are fighting for a cause. They are fighting for you and me. And we must recognize and pay our tributes to these activists. And what is this call which can bring us together?
पयले सुवातेर आमच्यो बायलो, आमच्यो आजयो माय, आमची भुरगीं चेडवां, you give birth to the children of the soil. You bring them up, तुम पाळटात. You teach them good values. When they smile, you smile. When they are hurt, you cry. You give them, to teach them values. And what are the values you teach them? आम्ही सगळे भाव आणि भयणी या गोंयांत म्हणून. You teach them to live together. आणि म्हजो उरलो आमच्या गोंयच्या बायलां कडेन. आतां तुमी उठपाक जाय. You are 50% of our population. You have a right to be heard. You have a right to express your views. And together all of us will achieve what we have sought to achieve in this 10 minimum program. आमचे रिलीजियस लिडर्स खंयच्याच धर्माचे जावन दियात ती. जावन दी तो हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान वा दुसरो. You are the ones who must highlight morality in public life. You must tell when we go wrong. You must articulate your voices. God did not create nature to be destroyed. Nature has been created to be protected. God gave us that nature to be protected. Protected not only for today, आजच नाही, येच पिढयेक न्ही, फालच्या पिढयेक आणि मुखाच्या पिढयेक जे येतात तेमकां. So all the natural resources must be protected. The doctrine of public trust says these natural resources do not belong to any person. They do not belong to a government. Sarkar amcho trustee. He is a trustee on behalf of the people. Therefore, any action that challenges, that you act against this trustee doctrine must give way. मागीर कोण आसात? Our professionals. Professors, doctors, lawyers, engineers, and all of the others. You are the intellectual core of a society. You are the ones that should have led. You are sustaining your life on this golden soil. But your voices are not heard. Why should the intellectuals of Goa keep their mouths shut against what injustice we are seeing? Come join us in this. The 10-point charter is not against any government. The 10-point charter is आमच्या गोंयच्या मोगी लोकांक. To our youth, तुम्ही आमच्या वांगा द्या म्हणून. You are a future. तुमचो आवाज कित्याक बंद? Why are you keeping quiet against all the injustice that you see around you? It's time that you rise. I don't agree with any concept of pelting stones or rioting. महात्मा गांधी नाम एक शिंकयला, सत्याग्रह. सत्याग्रह घेऊन आम्ही देशाची सुटका झाली. Satyagraha is a powerful movement which we can use against oppression
against injustice. So to my youth, my call is, wake up. We can't fight alone, we have done our fights. It is your time now. It's your time not only to protect the natural resources of the state, not only for yourself, but for the future generations. To all our activists, we have been the torchbearers to preserve our values, sometimes at a great personal cost and sacrifice. Your sacrifices and struggles have emboldened many, including me, in the autumn of this life. I'm in the autumn of my life. But Antan Dir Funtat Parat. Yeah, this Manpule Goye is worth fighting for. And together we will fight. Leaders of all political parties, जाऊन दितो BJP, जाऊन दितो गोवा काँग्रेस, RGP, आमचे आप आम्ही विसरतो इतकी पार्टी झाली नाव घेवपा विसरता. Then what is the cause of all this? एक दुयेंस जात न्ही. Suppose somebody suffers heart issues, you go to the root cause. Try to go to the root cause and remove that issue so that you are healthy. And आमचो root cause कितें? आनी corruption कित्याक लागून? Two sections of the Town and Country Planning Act, Section 17(2) and Section 39(a). These sections must go. Let us cut out the money source of these people. This is the money source, and this is what is corrupting our system. These sections must be repealed. And कोणी म्हणले Uttarakhand, toy प्रश्न sir. I have been articulating it for a long time. Governor Harmalkar was the Speaker of the Goa Assembly. He invited me to speak in front of the MLAs and ex-MLAs. Of course, that issue was regarding special status for Goa. My point is not that. And there I had made a suggestion. This was when the late Parikar was the Chief Minister. In every state, land revenue code astat. In most states, section asta कि land cannot be sold to a non-agriculturalist. Land cannot be sold to a person who is not resident in the state. And agricultural land can't be converted to any non-agricultural purposes. So we must amend our codes. I request our MLAs who are here, move a private member's bill to amend the we will help you to draft it. Let us amend. So if Section 17(2), 39(a) and Land Revenue Code तरी आम्ही amend करून section जर आल जाल्यार हे सगळे दिल्लीवाली धांवतलेत. A land which cannot be converted is no use to them. And the money will not come. Of course, the money
सी द मनी जो पयस येत न्ही तो मनीस जो पयस घेता तेच पयशे न्ही ते तेच फाटल्यान आनी आसात. I can get. Let us not take a broad swipe at everybody. Everybody has their failings. There are good people. There are semi-good people. And there are bad people. आमचे 10 पॉइंट हे आसात न्ही आमी विचार लोकां मुखार दवरलात. 6-10 जाली पूण हांव गेल्ले जाग्यार गितांजली रविंद्रनाथ टागोरच्यो उतरां सदांच मनांत येतात. आनी हांव तुमचे मुखार दवरता सांगता कारण कित्याक लागून. Where the mind is without fear and the head is held high, into this haven of freedom let my country awake. And anga ha munta, let our Goa awake. Ami konak diuchi nahi. We are afraid of nobody. A collective strength of the people can undo and do. आणि आमच्या गांवांनी मोठमोठी बिल्डिंग येतात, मोठमोठे प्लॉट येतात. ते कोणाक? आमच्या गोंयच्या लोकांक. आर वी गोइंग टू बिकम आउटसाइडर्स इन आवर ओन लँड, इन आवर ओन विलेजेस? When I say carrying capacity, कित्याक मुदत तो दवरला? Because unless there are sewerage system, unless there are water supply, unless there's electricity, unless there's roads, by these constructions, our subsoil is getting destroyed, our underground water is getting destroyed. Why should this happen? Why should आमच्या वाड्यार 50 and 60 घरां आसात? Why should 100 plots come up there? And for whom? This is not acceptable. Our villages must be protected. Protected for what? To preserve the identity of the Kokni people. वो आमचो गांव. जेन्ना आमी कोंकणीचे चळवळ जातली, we found we were hardly 65 to 70% of the populace. ये केन्ना 1985-86. Today, what is the position? Dramatic changes. I don't say Indians, others don't have a right to come to Goa. They have the right because they are citizens of this country. They work because our people are not working. Somebody has to fill in that vacuum. But then there must be proper housing for them also, which we are not thinking. Instead of that, the builders are coming and for the high class. So somewhere along the line, a government must think of this also. The poor can't be forgotten. They are the ones who work for us in our houses. They are the ones who come for electrical work, the plumbing. ते तर ना जाल्यार ते कोण काम करतलो? So you must think about these people also. आणि एक सांगू तुमकां, there are आमी म्हणटा non-Goans म्हणून who are staying, who have come and made Goa their home. आणि ते म्हाका विचारतात, what is happening to your Goa? आमी विचारनात, ते विचारतात, what is happening to your Goa? आमच्या बॉम्बे हायकोर्टाचो एक जुईज आयिल्लो, and in his judgment he said, Goa is worth fighting for. Are we not going to fight for Goa?
आनी हांव निमाणें एक सांगता हांव सांगना आसलो 2 गोश्ट्यो. हे हॉलाक पयशे भरले हांवें, म्हजे पयशे न्ही, म्हजे मायन्स अकावंट आसलो, आज ना ती स्वर्गार आसा. I say that it must be her contribution for this Goa. म्हाका जाय आसलें तेजे बेडसांव आमचे घालूं म्हणून. आनी निमणी हांव जेन्ना गव्हर्मेंट लॉ कॉलेज स्टुडंट आसलो, लायक आ यंगस्टर्स, आय वॉज वन ऑफ दोज रेव्होल्युशनरी, सदांच रिबेलो रेव्होल्युशनरी, म्हाका खबर ना. आमी आतां उजो पिले बार बांदाचे कुंकोरकार. So that is always there. And always questioning why this अन्याय, why this, what is happening to our people. आणि दादा धर्माधिकारी म्हणून सर्वोदया लिडर आसलो, विनोबा भावेचो सांगाती. तो आसा तेन्ना अबाउट 80 years or so. आमी गेले ताका मेळपाक, आमी 2-3 जाण भुरगे गव्हर्मेंट लॉ कॉलेजीसून. आनी एज युजल आमी तरणाटे न्ही, आज तुमी उलय विचार काडटात हें करपा जाय तें करपा जाय म्हणून. वी ऑल्सो सेड वाय इज दिस हॅपनिंग, वाय दिस करप्शन, वाय दिस. दादान आमकां आयकले विथ अ लॉट ऑफ पेशन्स. देन दादा टोल्ड अस, what do you want from this body? Do you want me to stand out and be riddled with bullets? My body is ready. This from a man. I am not asking anybody here to take a bullet. I am not asking anybody over here to pelt stones. I am asking everybody, let's work together. Now, तू म्हणटात आमी action plan कित काय म्हणून. How do you plan an action plan if you don't have an organization? Unless you set up an organization, how do you fight? When you send a message, ask to make ulyak, eliat, but how do tomorrow the newspapers and TV channels are not going to give the same publicity? So we must start structuring an organization. And I have told the political leaders who have met me, the core of this leadership must be activists, must be NGOs, must be non-office bearers of political parties. We want the support of every political party because ultimately we are a part of a democratic system. But we have our views which you may differ. You may have different views. Democracy contemplates different views, dusre vichar. Because these 10 views which we are doing, तुमचे मुखार हांव एक सांगता, are not negotiable. We will fight for these issues together, but let us first set up our structures everywhere, in every village, every town. आणि तुम्ही मुखार सरात आमी धाडात तुमची नांवां, एक्टिविस्टांची नांवां, so that we can have, at least starting with broadly in talukas and magi गांवांनी. आमी म्हणलें, take out the casinos from the river. आमी उल माल थिंगा. फाल्य सरकारान ती मान आमकां दिली ना जाल्यार what are we going to do? Are we going to sit down there and say, "Are kids zale"? Is that going to be our view? So therefore, an organization is required. An organization of the middle class and the youth. As I said, we can be the advisors. We can be the fulcrum for you to come around. I'm always there to give, we and all others who are on this platform are there. But you must be the innovators. You must be the organizers. You must help set up committees everywhere of people, like-minded people. And again I repeat,
three things must be done. And we want our legislators who are present over here to, whether the government accepts it or not is a different issue. Section 17(2) must go. Section 39A must go. Land Revenue Code must be amended to prevent sale of grown agricultural land to non-agriculturalists. And the sale, if any, must only be to residents of Goa. आणि निमणे हे करप्शन मंत्री करतात, आमदार करतात, सगळे पक्षाचे स्वतः सोडतो. But this during my time, 1977 आमदार असलो, we never heard of this kind of corruption. हांव मागुरास आसा assembling no confidence motion जेन्ना हांवें उलयतालो, you know what was the argument? That Mrs. Shashikala Kapoor's husband was collecting 2 rupees on a ticket which was booking. So he was entitled to charge that 2 rupees. But आम्ही तो तुगे go 2 रुपये घेता. This was the only charge of corruption. आणि काय असो ना. And there were people, I am not saying others have no morality, but there was something that time which has changed. And when newspaper asked me, I said up to the first term of Pratap Singh Rane as Chief Minister, things were okay. From the second term onwards, it is downhill, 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 downhill. And today corruption has become endemic. We cut off the source of corruption, we restore Goa, आणि आम्ही एकठांय जाऊन मुखार सरयात. देव बरो करूं.